Bapace, putace, anipovit atme ce navi. Amin. Magacha bavano binino, kitan 140 ani s, kitan atami vastau. Atme moja service parachi suti kare, moje jin bar, hau service parachi suti kartalo, hau jie sar, moja devak gita gaitalo. Sumen amka ek varte bhag fokila ya sakalin chavadari, तचा वो पवित्र हजार पनात्रवों तचे स्तुति करूं तक वाखानूं तक अर गांधियूं कन्नड़ा गीता मुखांत्र आज अमी सम्याक अमचे मदे स्वागत करिया नन्ना उसीरी रुवा दिनावेल्ला ना माडवे निमगे आराधने आराधने येशुवे आराधने ಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಯೇಸಯ್ಯ ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಯೇಸಯ್ಯ ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ
ಯೇಸುವಿಗೆ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ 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 म्हजो जीव आसता पर्यंत हांव सर्वेस पराक वाखणटलो, ताजी स्तुती हांव गातलो, निरंतरी सम्याक म्हज्या दोळा मुखार दवरून हांव ताची महिमा गातलो। दावीद रायची उतरां किर्तनांत आमकां वाचूंक मेळटात। आज आमच्या काळजाचो अत्रेक वसावन दी आमच्या सम्या मुखार ह्या बाबू सक्रमेंतांत आमी हाजीर आसता आसतना आनी त्या विद्रायाची उतरां आमची उतरां आज घेवन घेवया। आमच्या काळजान थावन सम्याक आमी अर्घां दिवन वाखणया। म्हजे उपरांत तुमी सांगात सर्वेस परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घां दिता। तुज्या दूता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता। तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता। तुज्या मोगा आणि विश्वासपणा पसत तुझ्या नावाक हांव अर्घां दिता। कित्याक तुवें तुझे नाव आणि तुझे उतर सकटा प्रास वर्थे केलाय। देवाचे उतर जिवीत दिवचे उतर सावन आसा। समयाचे उतर आमच्या काळजाचो मनाचो स्वप्नाचो खाळो काढून आमकां उसवाडान भरचें उतर जावन आसा। ते उतर सोमी आमकां निरंतर दिता आनी ताच्या त्या जिवंतपणाच्या अनुभोगांत आमी जिवनशाक ताची कृपा आमकां दिता। हे सत ह्या वेळार आमी वळखून घेवया आमच्या सोम्या समोर आनी सोम्याची स्तुती गावन ताका वाखणून कव्या गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत तावन एच 70:2 पानसंको 109 पेज 109 वर्स हिम नंबर H72 अल्लेलुया गावन आमी सोम्याक नावाडया। रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया। आमी सोम्याक नावाडया। रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया। अल्लेलुया गावन आमी सोम्याक नावाडया। रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया। अल्लेलुया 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 जेजू येता।
जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता हात वयर उबारया आताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची वड भोवट मारूया हात वयर उबारया आताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची वड भोवट मारूया हालेलुया गाऊन आमी सोम्याक ना वाडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आमी सोम्याक ना वाडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया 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 महिमेन आमचो सोमी आमचे मदें आसा सर्वशक्तिवंत तो देव सावन आसा हर एक आमचे उणेपण अस्कत काय तो वळखता मात्र आनी आमकां निरंतरी ताच्या कृपेन बरोवन तो आमकां बळवन करता आमच्या सोम्याक आमी अर्घां दिवन वखानिया ताची महिमा आमी गावया ताची स्तुती आमी करया जेजू येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता पदवेन आनी महिमेन आमचो राजा येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता पदवेन आनी महिमेन आमचो राजा येता हात वयर उबारया आताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची वड भोवट मारूया हात वयर उबारया आताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची वड भोवट मारूया हालेलुया गाऊन आमी सोम्याक ना वाडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आमी सोम्याक ना वाडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया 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 सुटका सोडवून दिल्लो आमचो सोमी आमच्या मदें आसा हर एक तरांच्या बंदपसतावन आमकां सोडयलेलो तो ताच्या अमोली रक्तान आमकां आदू नितळ केल्लो तो ताचे ते नवे जिवी जिवचे भाग आमकां फोव केल्लो तो त्या सोम्याक आमी वाखाणून ताची सुदी गावन निरंतरी ताच्या महिमे खातीर त्या कृपेन जियोंक तसो आदार मागया जेजू येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता सुडका आनी सोडवन आमकां हाडून येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता सुडका आनी सोडवन आमकां हाडून येता हात वयर उबारया ताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची वड भोवाट मारूया हात वयर उबारया ताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची वाट भोवाट मारूया हालेलुया गाऊन आमी सोम्याक ना वाडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आमी सोम्याक ना वाडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया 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 आयच्या दिसा आमी नियाळ करता सोम्याचो जिवंतपणाचो अनभोगू दिसपट तो आमी जियोसो म्हणल्यार कितें जावन आसा म्हणून सांत पौलान कोलोसच्या घरांत बरयल्लें पत्र दुसरो आवस्वर 13 ओळीतावन 15 ओळ आमकां ह्या विशयांत ते सारकी समजुनी दिता थंयसर देवाचे तर आमकां सांगता
एक काळार तुमच्या अपराधांक लागून तुम्ही मेल्ल्याते, तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरली. सर्व आमचे अपराध ताणे आमकां बक्षिल्यात. कायद्यासरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधाचे लेखपत्र ताणे पुसून काढले आणि ते कुर्सार खिळावून नाश केले. अधिकाऱ्यांक आणि पदव्यांक ताणे पाडाव केले आणि आपल्या जैताच्या परगट परिवारांत ताणे तांकां कैदी कशे वेले. मुगाच्या भावन भयणीनो, पासकांचे फेस्त आदल्या आयतारा दिसा आमी संभ्रमले. सबार फेस्तां आमी वर्सभर करतांव. देवसुद्धाच्या त्या कॅलेंडरांत विविध फेस्तां आमकां आसात. वर्सभर आमी फेस्तां करून आसांव. पूण पासकांचे हे फेस्त, सोम्याच्या जिवनपणाचे फेस्त, ह्या सगळ फेस्तां सांगाता दवरल्यार जायना. आनी त्यो एक विशेशता आसा. सडावत फेस्तां आमी वर्सांत एक पुटी करचीत आसलीं. तीं फेस्तां तर हे सोम्याच्या जिवनपणाची परब वर्सां एक पुटी उडास करचीत आसली संगत न्ही. कित्याक ताचो प्रभाव, ताचो परिणाम इतलो व्हरतो की वर्साक एक पुटी आमी तें आचरण करता तरी हर एका दिसा म्हणल्यार बरी आमच्या जिवितांत त्या सम्याच्या जिवनपणाचो तो प्रभाव आमी अनुभव करूंक आसा. आनी एक वर्तें क्रिस्ती आपोवण आमकां जावन आसा. ता देखून सांत आगोस्तीन सांगले उतरां, वी आर द पीपल ऑफ रिजरॅक्शन म्हणून, एन्ड हालेलुया इज अ सॉंग. आमी सम्याच्या त्या जिवनपणांत भागीदार जाल्ली सम्याची पर्जा जावन आसा हांव. आनी हे एक वर्तें आमकां आपोवणें आनी त्या आपोवण्या विशयांत हांगासर सांपोवलो. आतां आमकां सांगल्या उतरान आमी समजत हांव. आमी हर एकल्यांक आमी काळोखांत आसल्या तो आमकां उजवाडांक सोम्यान हाडला. आमच्या पातकांच्या बॉक्सांच्या मुखांतर आमकां एक नवें जिवीत ताणें आमकां दिलां. काळोखाच्या सक्तीक फाट करून आमच्या सोम्या जेजू ते एक कुरपेचे उजवाडाचें जिवीत जियोंक आनी एक जैतेवन जिवीत जियोंक ताणें आमकां ताच्या जिवनपणा मुखांतर एक अवकाश करून दिला. आनी ह्या खातीर मोगाचे भाव भनिनो, हे आमच्या जिवितांत आमी दिसपोरते अनुभव करीत जे तर सोम्याच्या त्या जिवनपणाचे सकत आमी जाणा जावन ती सकत आमच्या जिणेंत आमी ॲक्टिवेट करूंक जाय. आमी जेन्ना आमकां जेन्ना सीम कार्ड एका मोबायलांत यूज जाता आनी तें सीम कार्ड आमकां सगळ्या संवसाराक कोणा लागीं कॉन्टॅक्ट करूंक अवकाश करून दिता. पूण आमी एक घेतिल्लें तें सीम कार्ड हाडिल्ल्या उपरांत अंगडी तावन तें ॲक्टिवेट जावंक आसा. ताका इल्लोसो टायम लागता. ते ॲक्टिवेट जाल्यार मात्र मोगाचे भाव न्हू कितें त्या सीम कार्डा मुखांतर करूंक साध्य आसा तें सगळें आमकां करूंक जाता. सोम्याच्या जिवनपणाची ती सकत मोगाचे भाव न्हू ती आमचे ती ॲक्टिवेट जाय जाय. आनी ती ॲक्टिवेट जावंक जाक आमी सोम्याक अवकाश करून दिवंक जाय. पेद्रू, जुवांव आनी हेर आपोस्तल मोगाचे भाव न्हू जेजूचे जिवनपणा विशीं थोडे सांगले समजून घेतले जाल्यार ते ॲक्टिवेट जावं नातिल्ले. पूण जेजू तांकां भेटता, जिवन जेजू तांकां भेटता, तांकां संदेश दिता आनी तांचे ते जिवनपणाची सकत ॲक्टिवेट जाता. आनी म्हाका जेन्ना आमी जाणाव कितें वरती वरती कामां ते करतात, सोम्या खातीर सोम्याच्या मोगान तांचे काळीज पेटता, सोम्या खातीर ते वावुरतात, सोम्या खातीर मरोवंक ते तयार जातात. आनी सोम्या ते म्हाका जेन्ना ती ताच्या जिवनपणाची सखत आमी ॲक्टिवेट करता आसतना आमी हर एकली भलायकी वंची जिवीत जियेत हांव. जावं पुरो आमकां विविध तरांची अस्कत काय आसा, उणेपण आसा आमच्या जिवितांत आमकां सलवून सो अनुभव जाता.
या विविधरची पिढा अशी आमकां येता, तरी मगाचे भाव भिणीनो आमी फुडें सरता जैताच्या वाटेन, कित्याक सोमी जिवन जावन आमचे संगे आसा, तसो आमकां चलून व्हरता म्हणल्यार त्या भावार्थान आमी जिविताची मेटा काडटा. हांगासर मगाचे भाव भिणी कितले जाणांचे साक्ष आमकां येवन आसा त्या दिसांनी, आमकां सांगून आसात म्हाका असले समस्या आसले, असले म्हज्या जिवितांत व्हडले अवघड आयिल्ले, म्हाका इतले व्हडले अणवर म्हज्या जिवितांत आयले, पूण सोमी म्हज्या सांगात आसा, तो म्हाका चलोवन व्हरता, ताच्या कृपेन तो म्हाका भरता, म्हाका कितेंच उणें ना म्हळ्ळें सत वळखून घेवन हांव जियेत आसतना सम्यास ती व्हरत ती सकत म्हज्या जिवितांत अनुभव करूं म्हाका साथ जालें. म्हज्या बाबडीनो पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजू थंय आमी जियोंक एक नव्या जिविताक सोमकोंक आ सोमी आमकां आपोवन आसा. आनी म्हाका न्हू तें आपोवन आमकां कळीत जाता की आमी ह्या संवसारा खातीर मात्र न्ही भगार सासणीक जिविता कडेन फुडें सरूंक आसा म्हणलें सत वळखूंक आसा थंयसर. जेजूचें पुनर्जिवनपण आमकां सासणीक जिविताची वाट उगडापे करता की आमी ह्या संवसारांत मात जियोंक न्हांव, पूण सोम्यान आमकां ताचे सांगता ताच्या महिमेंत सस्नाच्या सस्नाक जियोंक आपोवन दिलां. हें सत मगाचेर आमी वळखून जियेत आसतना हर एक आमच्या जिविताच्या परिस्थितीक आमकां खरो अर्थ मेळटा, कित्याक सोमिन्स आमकां ताच्या उजवाडान बरोवन चलोवन व्हरता. तर मगाच्या बाबडीनो आज सोम्या जेजू थंय तो एकवट थीर करून ताचे संगी फुडें सरूंक ताच्या मोगांत आमी सदांच रावूंक कृपा ह्या वेळार बलिदाना ह्या आराधना वेळार आमी मागोवन घेवया. आनी घेवया आमी गीत जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, सगळ्या काळजान हांव मोग तुजो करता, संवसारांत म्हाका कांयच नाका, तूं एकलो सोम्या दिर्वे म्हाका, जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता, जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता, संवसारांत म्हाका कांयच नाका, तूं सगलो सोम्या दिर्वे म्हाका, जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, संवसारांत म्हाका कांयच नाका, तूं सगलो सोम्या दिर्वे म्हाका, जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. सोम्याच्या मोगान थंय रावून ताच्या जिवनपणाच्या अनुभोगांत त्या जिवनपणाच्या सत्तेंत आमी जिवंक फुडें सरता आसतना आज सोम्यान आमच्या जिवितान केल्या सर बरेपणा पासत ताणें उतल्या सर कुरफे देना पासत ताका आमी अर्घां दिवया. आयच्या दिसांक सर जल्मा दिवस आचरण करचे आमचे सभार भाव भयणी आसात तांचे पासत आमी देवाक अर्घां दिता, तांचे पासत आमी मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करता रोजबेल फेर्नांडीस मिरा रोड तावनू, आनिका क्वाड्रस मुंबय तावन, आग्नेस वाज मरोल अंधेरी तावन, वायलट क्रिस्टोफर मॉनीस युएस तावन, तांकां सोमेस्तांक जल्मा दिवसाचे शुभाशय पडयत आसतना सोमी जेजू तांचे संगी रावून ताच्या पुनर्जिवनपणाच्या त्या सक्तेन तांकां सोलून वर्दी म्हणून आमी आज मागता. तशेंच आज आमी हांगासर अर्घां दिता तांच्या जिवितांत सोम्यान केल्या सर बरेपणा पासत आमकां हांगासर अर्घां दिवंक सांगलां. जुलियाना डिसोजा किरांतावन घरचे दुरस्ताचें काम बऱ्या जाल्ल्या पासत बरी भलायकी लाबल्या पासत अर्घां दिता. हिल्डा तावरो प्रेरणागर तावन सेफ डिलिव्हरी जाल्ल्या पासत अर्घां दिता. लोना आनी संपत बेंगलोर तावन, रोशन अनिता डिसोजा मान जाल्यार सर बरेपणा बसून अर्घां दिता. तशेंच लुकास आनी सिल्विया फेर्नांडीस संते कटे थावन तांचे सुवें आमच्या हर एकल्याच्या वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितांत सुमेन केल्या सर बरेपणा बसून ताका आमी अर्घां दिव्या.
जेजू हाँ तुझा मोगा काशेता तुझे सारे पेल्या थी देखता जेजू हाँ तुझा मोगा काशेता तुझे सारे पेल्या थी देखता संसारान माका कहींच नाका तू शकलो सोम्या दिर्वे माका जेजू हाँ तुझा मोगा काशेता संसार माका कहींच नाका तू सगळो सोम्या दिर्वे माका जेजू हाँ तुझा मोगा काशेता त्या वेळार आमची सवते आसा आमचे गरजो कितें आसात कोणें आमकां मागोवंक सांगलां मागणें आमी बसयलें आसा आतां सोरे एकलस उडास काडून तांकां सुमेस्तां सोम्या मुखार आमी दवरया सभाजन आमचे भाव भयणी विशेश कश्टांत आसात पिडेशिरेन आसात जिने निराश जाल्ले आसात खंगल जाल्ले आसात सलवून अनुभव करचे आसात तांकां ह्या वेळार सोम्या मुखार आमी दवरया हांगासर आमकां मागोवंक सांगला बऱ्या भलायके पासत एक जावन कॅन्सर पिडेत हांव सुटका जावच्या पासत जीवन तशेंच हिल्डा तावरो प्रेरणगर तावन पोटाच्या कॅन्सर तावन सुटका मेळचे खातीर आज मागणे सारता सारा मोरस निडोडी तावन तशेंच प्रशांत आनी जॉयस बोंदेल तावन म्हणजे कुटुंबाच्या तेसाव बसव ताणें मागोवंक सांगलां हर एक आमची तेसाव आमच्यो गरजो कितें आसात काळजा जात्रेक आसात सोम्य मुखार जमी दवरया आमच्या कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास करून तांचे पासत आमी आज मागया गरजे वत्म्या पासत आज आमी मागता मागोवंक सांगलां मेबल सिक्वेरा आनी कुटुंब पुलगत रत्म्या पासत ही आज आमी मागता सिल्वेरी डिकॉस्टा कुवेट जीवन आनी सारा मोरस निडोडी आनी मागणे सारला मागता आमी देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गतावन देवादीन मेथिल्डा आय व्ही डिसोजा हेन्नूर बेंगलोर तावन इकरा म्हयन्याच्या उडासाक आज आमी मागता फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा राणीपुरा देवादीन आलिस मिनेजीस देवादीन जेकब फ्रांसीस डिसोजा बेंगलोर तावन कुटुंबांत अंतरल्या पासत डिसोजा आनी तावरो कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागणे सारता हिल्डा तावरो पिरेरा नगर तशेंच दुसऱ्या म्हयन्याच्या उडासाक आज आमी मागता आग्नेलो किरण फेर्नांडीस कुलशेखर तावन हांचे सवे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या भाव भयणी सुडास कडून सोम्या समोर तांकां आमी दवरया जेजू हांव तुजे थंय जियेता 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 तुजेस पासोत रसलाय माका मेळचाक एक दीस सरकार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजेस पासोत रसलाय माका मेळचाक एक दीस सरकार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता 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 आमची दिमी मडून वा साद जाल्यार सस्तांगी प्रणाम करून सोम्याचे आशीर्वाद आतां आमी स्विकार करया
सर्व आमी सोम्या तई बोल्लासुया ताचे तई संतोष पाव्या उल्लासाची गीता गाव्या सर्व आमी सोम्या तई बोल्लासुया ताचे तई संतोष पाव्या उल्लासाची गीता गाव्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवी आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा समोग आणि पवित्रत्म्या सो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो मगाच्या भावन भयनो हे बलिदान देवाक मानू चरित्र भेटवच्याक देवा विरोध आणि पेल्या विरोध आम्ही आदारली पातकां कितें आसा ती वळखून घेवया बक्षणे मागया आणि सांगता मुनिया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां ते म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध पासून भगिनी सदांच हांव कुवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करू आमची पदकां बुकसून आमकां सस्नच्या जिवितांक पावो सोम्या काकूत तुझा तो वैभवा पसो आम्ही तुका पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर सर पदवेदारा ससनाच्या देवा मनशांक बोक्सांनी दिवन परतून तांकां तुज्या वेंगेन घेवचे खातीर जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत तुवें मनशा कडेन नवो करार स्थापलो ह्या कराराचो फास्क परबेंत संभ्रम करूंक तुवें आमकां फावो केलें हें तुज्या मोगाचें देणें आमी भावार्थान वळखतां आनी भक्तीन संभ्रमतां
तेंस आमच्या जिनेचे नवे सालीन परगटूंक आमकां सुभाम कुरपारी आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वोरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवोर सलयता ससनाच्या ससना आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. पेद्रू आनी जुआव लोकां लागीं उलोवन आसतनास प्रधान याजक देवळाचो कारभारी आनी सदुसेव तांचे सरशीन आयले. ते लोकांक शिकयताले आनी जेजू थंय मेल्ल्यांतले पुनर्जिवनपण ते परगट करताले देखून तांचेर ते रागान पेटले. तांणी तांकां धरलें आनी सांज उतरले देखून रात फाल्यां जायसर बंदेन दवरलें. तरी तांची शिकोवन आयकल्ले जायते जण सतमांदूंक लागले आनी दादल्यांचो संख्या सोडून 5000 जालो. दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी मालगडे आनी शास्त्री जेरुजलेमांत एकठांय जाले. श्रेश्ठ याजक अन्नास आनी कायफास जुआव आनी आल्जेंद्र आनी श्रेश्ठ याजकाच्या घराण्याचे सुमेस्त तांचे सभेक मेळ्ळे. पेद्रून आनी जुआवन सभे उजीर उबे करून तांचो असो विचार केलो, खंयचे पदवेन वा कोणाच्या नांवान हें तुमी केलें? तोळ पेद्रू पवित्रज्ञान बरोवन तांकां सांगी लागलो, लोकाच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मलगड्यानो, तुमी तोंड्या थंय आमी एक दयाळकरणी केली म्हणून तुमी आमची जर्ती करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जाला तें जाणा जावंक तुमी सोदना करतात. तर तुमकां समेस्तांक आनी इज्रायलाचे सगळे पुर्जेक इतले आमी कळीत करतां, तुमी कुरसार मारिल्ल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवन केल्ल्या नाजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मुनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हणून तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकारना म्हणून कान उडयलो फातोरू तो, पूण आतां तो खरोस जाला मुल्या फातोरू. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. देवाचे उतर हे देवाचे ओडोडुकार. श्लोक बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातोर जालो बांदप्यांचो मुल्या फातोर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातोर जालो बांदप्यांचो मुल्या फातोर. सरस्पराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो, ताचे विश्वासी दया सस्नाक बाळटा. तर इज्रायल ताका वाकानून म्हणो ताचो विश्वासी मोग सस्नाक बाळटा. सरस्पराची भक्त करतली म्हणो ताचो विश्वासी मोग सस्नाक बाळटा. श्लोक बनप्यानी नाका म्हणून उडयलो फातोर जालो बनप्यासो मुल्या फातोर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातोर जालो बांदप्यांचो मुल्या फातोर. आपले सर्वस्पराचे काम हें पळोवन आमी थटक्क जाता. दिसो आयसो सर्वस्परान केल्लो संतोश उल्लास आमी पावया. श्लोक बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातोर जालो बांदप्यांचो मुल्या फातोर. लाभय सर्वस्पर आमकां मुक्ती, आमचें जिवीत सोम्या कर सुकेस्त. सरस्पराचे नांवी येता ताका जय. सरस्पराच्या घरांत हांव आमी तुका बरें मागता. सरस्पर देवस आमचो उजवाड. श्लोक बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातोर जालो बांदप्यांचो मुल्या फातोर. उद्गार हालेलुया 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 हालेलुया
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Diso aiso sarvesparan kello santosullas tar ami bogya. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Sărbespor tum ce so veiasu. Tum ce so veiasu. Zuau pormane Jesu Christ ci shubuarta. Maima tu ca Iesumia. Uprante Tiberia sorovarace velere, Jesu partian ek pauti aplia shisang district padlo. Te ashengadle. Simau Pedru zavlo muntha to Thomas, Galilia cha khana shahara so Nathanael, Zebedeva che put ani Jesu cha shisambitarle her dog sangata asle. Simau Pedru untan kamle. Hau masli pagunk veta tani ta kamule ami tuje sangata yetau ashe bahir sarn te dunir sadle pun terati tanka kains mellena dis uz vadon yetana jezu tadir ubo aslo shisank matr to jezu mun kallena istano काई तरी मस्तली पड़ ले आगी मुन्तन चलागी तो भी सारे लगलो काइंस ना मुन्तनी जाब दिली तुम चे जाले दोनी चे उस बेबगले कुड़े उन पड़ेया तुम कामेर थली मुन्तने मुन्तस तनी जाले उड़ेले तवले मस्तली इतली पड़ली तंचान जाल वड़ों के जलेना तितलियारे जेजूचा मोगाचा शिसान पेद्रू लागी मुले सुमिंस तो सुमी मुन सिमाओ पेद्रून आईकतस मसली पक्तना कांडो वरलेले वैले वस्तुर पेंक्टाक रेवडावन तने सरोवराक उडी मारली पूर्ण हेर शीस मसल्यानी भरलेले जाळ उडीत दुणी चेर फाटी आईले तडी तावन ते सड पैस नातले सडुणे दोनशी हाती बर्न जायत तडीर देवतस थंय ताणी इंगल्यासो उजो आनी त्या उजव्यार मासली देखली आनी थंय उंडोई आसलो जेजून तांकां सांगलें तुमी आतां दर्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा देखून सिमाव पेद्रो दोणी सडून जाळ तडीक वोडन हाडन आयलो जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो मेजून 153 इतली मासली आसुनी जाळ पिंजूंक नातलें जेजून तांकां सांगलें येया आनी जेवा तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्याकी धैर पावलें ना तो सोमीस म्हूण ते जाणा जाले तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीं घेवन ताणें तांकां दिलो तेस्परी मसली तांकां दिली मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जाल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो हे तिसरे पावटी देवाचे उतार हे वाकनी तुका क्रिस्ताक जीवन जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनो भयणीनो पवित्र पुस्तकांत विविध संकेतीक नंबरां आमकां तवळ तवळ वाचूंक मेळटात नंबर 7 जावंक पुरो या 12 या 40 अशे 140 आनी 4 अशे मस्त नंबरां आमकां आसात ताका एक संकेतीक अर्थ आसा पूण आज जे कांय आयकल्ले नंबर दुसऱ्या कडेन खंय आमकां पळोवंक मेळना 153 म्हणून 153
आणि ह्या खातीर म्हाका इल्लेशें क्युरियोसिटी जाली, कित्या खातीर हे नंबर हाका कितें म्हणी अर्थ आसा गी म्हणून हांवें इल्लें सोदनां सुरू करतना म्हाका उगडापे जालें जेरोम ह्या भगवंतान सांगलेलें त्या उशांत जेरोम बिब्लिकल कमेंट्रीन थंयसर बरयलां जेजूच्या काळार 153 राष्ट्र आसले म्हणलें चिंतप आसलें. आतां तें नंबर मस्तो सोडला तुमकां कळीत आसा 153 आनी म्हळ्यार 153 मासल्यो त्या झाडांत आसलेल्यो म्हणटा आसतना सांजुवांव वांजेलीस आमकां सांगूंक आशेता की सकड संवसाराची राष्ट्रां सगळो देश सकड मनीस कोण आसात ती त्या झाडांत झाड जावन आसा. सोम्यान घडलेली ती पवित्र सभा ताच्या भितर येवंक उपकास आसा आनी त्या संगातपणांत सकड राष्ट्रांनी सोम्या संगी मुखार सोमकोंक आसा म्हणलो तो संदेश ह्या गणिता मुखान आमकां वांजलेस दिता. तर म्हाका बाबनीनो आज संवसारांत आमी पळोवंक जाल्यार सभार कडेन वांटे फांटे आसात, व्हडलीं व्हडलीं झुजां जावन आसात, मात्र न्ही विविध कारणा खातीर वांटे फांटे जावन लोकां मदें विविध पंगड रसन जावन आसात. ह्या क्रिस्तांव मदें सभार तर जे पंगड आसात आमी जाणा मगाचे बाबडीनो, पूण जेजूची आशा जावन आसा की आमी सगळ्यांनी सांगातपणांत वावरी जायी, सांगाता मुखार वसा जायी. एक बरयणार सांगता बापुरब्याची उतरां, अवर बिजनेस इज नॉट टू बी नॉट टू डू समथींग फॉर द चर्च बट टू डू समथींग विथ द चर्च म्हणटा. आमी पवित्र सभे खातीर कितें आमी करता म्हणून ताच्या केसडीत मपान हांवें पवित्र सभेंत पवित्र सभेच्या सकर सांद्या सांगाताक घेवन सोम्या खातीर कितें करूंक आसा, कितें जबाबदारी म्हजी आसा, कितें म्हजें मिसाव आसा हें समजून हांवें जिवितान मुखार वसूंक गरज आसा म्हणून उपरयणार म्हणटा. तर मगाच्या बाबडीनो जावं पुरो विविध कारणा खातीर पवित्र सभेंत वो भेदभाव ह्या विविध पंगड हाडूंक आमी खंयच्या रितीन कारण जाल्यार जाल्यार तर हा सोम्या लागीं बॉक्सान मागया संगातपणांत सोम्या संगी एकामेकाक आधार दिवन सोम्यान आमकां दिल्लें तें मिसाव आमी मुंदरसून व्हरूंक आज सोम्या लागीं प्रत्येक तरांनी ह्या पवित्र बलिदाना वेळा तिची कृपा आमी जोडून घेवया. मोग आमच्या काळजाचो वावर आमच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे सम स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो फळादी कर बापा वावरांचो तुवेंच दिल्ली सदेनी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार करना सवे घे आमचे हे जिणे अच्छा बाबानो भयणीनो आज आमी भेटोवन छे बलिदान ह्या वुंड्या वायना सवें सर आमच्या त्या सवानी गरजा सवें आमच्या जिनेच्या समर्पणा सवें सर पदविदा दे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी ह्या पयसाच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घे. पितीच्या बापा पासक सो गुड संभ्रम म्हणून ही दाना हाडून आमी तुका ओपून दिता तूं ती बदलून सगळ्या वरणी वर्त तें देणे तुजेंच जिवीत आमकां दितलो म्हूण आमी जिव्या बाबार्थां सत मानता. हे पवित्र देणे घेणे संपूर्णान सुफळ कर आनी संवसाराच्या वंदवण्या पाठ करून सर्गींच्या अत्रेगांनी आमची काळजां सोदीत हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्पराते उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैशमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पुनदी करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखांनी वर्त्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू झालो आमची पासकाची बली ससनाच्या जिवितास जल्मलेली
उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्याक उगडली धारा सर्गीची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उब जाता. देखून पासकाच्या संतोशाच्या अनादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळभा निरंतरी गायतात तुझे मुखा. पोवी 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 दळभारासो सर्वेस परतू सर्गानी संसार भरला तुझा वैभावा. सर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय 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 उसर्गी तुका जय. सर्वेश पौराचे नवी येता काज उसर्गी तुका जय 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 उसर्गी तुका जय. देव आमच्या बापा तू भोव पवित्र आणि आमचे ते भोव मोगाळ दिकून तुझे ते आमचे उपकारी म्हण दाखोवंक व उंडो आणि दाखासो वायन तुझ्या मुखार आम्ही हाडताव आणि आमच्या आदेनाचेर तुझो पवित्रात्मो धाड म्हण आम्ही मागताव. तस्स पवित्रात्मो ही आमची देणी तुझ्या पुता जेजूची कूड आणि रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाच्या आदले रातीं जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणे आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पणची. तेच परी जवान जातस ताणे खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खरराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस मनशा पासोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भवर तसो घुट पर गटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नो व्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगला तें सतां आमी करतांव. ताच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो उडास करून आमचे पसोत खुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी खुर्सार वारायलेलें ताचें रगत तुका आमी भेटयताव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां तूं आपयताय. तर ह्या जेवणांत तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दिताना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता. हांव तांकां भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाक पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाक रसमेश तुज्या गोवळ्यांक मनेऱ्या सांबाळ म्हूण आमी मागतांव. आमच्या मेल्ल्या लना आनी वडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घेवन आमी विश्वासान परततांव. कश्टा दुखींक संपोडलेल्या समेस तांची दया कर. देसा देस नासलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जातांव आनी तुका आमी वाखणतांव. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोनान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
पवित्र सभेंत संगतपणान सौम्या संगी आमी फुडें सरच्याक. सौम्यानीस आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापासो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताळणें पडूं दी नाका, पूण वायटांतली आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, अनुवारांतली, खंत बेजारायेंतली, आनी कितें आमकां एकामेकां तावन आनी तुजे तावन पयस व्हरता त्या सर सक्तांतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करुण्या जिवितां स्वस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंद राजे जुक्रिस्ताचें येणें बरवो शहानत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर फातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांक तुवें म्हणय आनी हांगासर एक कुटुंब जावन जमलेले आमकांय तुवा सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोमिया, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या आनी पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस ते घाले. तुजे खुशये प्रमाणे आम सोमेस्ता शांती समाधान तेने कोटां सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदंखाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जीवन जेजूची शांती समाधान एकामेका लागी वांटून घेऊया. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे संगी सदांच रोवन आमकां एकवटान ताच्या शांतीन समाधानेन चलोवन वरचो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळेंत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमची देवचे म्हाका फवना पोंदुतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कुडान रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. जेजू मोगा, जेजू दया, मुझे ते का शिता स्वागत तुका कर्जान मुझा आत्म्याक मुझनी घटा तुका स्मका वो पुंदिता आत्मी काढता. भौ मोगाळ बापा दयाळायेन तुवें आमची सडवण केली तर दयाळायेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणा लागून तुवें आमकां दिलो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्पोद वेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसून याद क्रिस्तच्या मोगान आणि शांतीन तुमका धारता. देवाचे वडुका. जय क्रिस्ता, जय क्रिस्ता, जय जय क्रिस्ता, सर्वणेच्या कुवारा काळो पदकांसो